Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Advocate नव नरेन सावेकरान सोशल मिडियाचेर घाली. ताणें कितें दाखयलां हातून? He has called the youth as cockroaches as well as termites. आनी हे कॉक्रोचीस आनी टर्मायट्स कितें करता? They are destroying the nation. They are म्हणजे ते देशाक पोकळ करता. म्हणजे ते एंटी इंडिया एलिमेंट्स कशे ताणें तांकां हें करपाचो, लेबल करपाचो प्रयत्न केला आनी कॅप्शन दिला, "सेव्ह the nation". म्हणजे ह्या युथा कडल्यान आमचो देश वाचोवपाक जाय अशें ताणें ह्या पोस्टांच्यान एक मेसेज दिल्ली आसा. आमी थोडे तांकां सेक्शन दिल्याच, पूण पुलिसांनी आनिकूय सेक्शन्स पळोवचे आनी कठीण ते कठीण, सामके घट सामके अशे सेक्शन्स घालून ह्या नरेन सावयकराक पुलिसाक हांगा हाडून ताची चवकशी करची आनी if required, arrest हिम. ताका बुद्ध शिकोवंक जाय. कितें सांगलां म्हणटा तुमी एक 3 दिसांनी एफआयआर जायना? हय, 3 दिसां भितर तूं तर एफआयआर करना, कारवाई करना हेजेर जाल्यार आमी next time take the next step. Next time. भाजपान मोर्चा वेळार काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी आड चुकीच्या शब्दाचो वापर केल्ल्यान काँग्रेस फुर्योज. दामू आड पणजे पुलिशेंत कागाळ. ओके, हांव आयज पणजे पुलीस स्टेशनाचेर पावलेलो आसा आनी हांवें रितसर कंप्लेन केल्या. भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्ष दामू नायकाचेर कंप्लेन करपाक गेल्लो आसा. आयज जी तेंच्यांनी पणजे जी रॅली काडल्या, सो तातूंत तांच्यांनी काही शब्द, रॅली काडप न्हू म्हणना, तांच्या पद्दती प्रमाणे तांच्यांनी रॅली काडचे, पण तांच्यांनी काही शब्द लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीचेर जे वायट शब्द यूज केल्या, हे आमकां एक्चुअली मान्य ना. आनी आख्ख्या गोंयच्या इतिहासान म्हाका दिसता हे पयले फावट घडला, असले वायट शब्द आख्ख्या रस्त्याचेर तांच्यांनी यूज केल्या. आनी तातूंत म्हाका एक सांगपाची गोश्ट आसा की भारतान आमी कितें शिकयतात लोकांक? आमी कोणाचे प्रोटेस्ट करप हेच्या बद्दल म्हाका कांयच वायट दिसना. तुमी कितें पर्यंत म्हणटा हेची मर्यादा तेंच्यांनी बाळगूंक जाय. आनी हांव ही रितसर कंप्लेंट ह्या गोश्टी खातीर केला की म्हाका जाल्यार खरें दिसलें की भारतीय जनता पार्टी जे आयज आख्ख्या भारत देशान म्हणटा की आमी हिंदुत्व, आयज हे असले शब्द रस्त्यांचेर हाडटा, तुमी कितें करपाक सोदता हेचेर एक व्हडलो प्रश्न आसा. आनी हांव हें बी मागता की पुलीस ज्यांच्यांनी आतां हें घेतला, तेंच्यांनी तेच्या रितसर कारवाई करची. Bureau report, prudent.